सर्वे स्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सालुखा परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुमका सोम्या लुकासो शुभ वर्तमान आवस्वरी 1 वर्स 26-38 पर्यंत. Luke's Gospel chapter 1 and verses 26 to 38. 6व्या महिन्यात देवान गब्रियल दुताक गलिलेच्या नजरेत नावाच्या एक शहरांतले एक अंकवारी सरशी पाठयलो. एका दाविदाच्या घराण्याच्या जुजे नावाच्या एका दादल्या लागीं करार जाल्लें. त्या अंकवारीचें नांव मरी. देवदूत भितर सावन तिचे लागीं म्हणालो, नमान देवाचे कुरपेन भरलेले सरस पांव तुजे सांगाता आसा. ही उतरां आयकून मरी सगळीच शर्मेली आनी हो नामान कसलो जावेत म्हणून आपणा इतल्या चिंतूंक पडली. तो देवदूतान तिका म्हळें, भिये नाका मरी, देवान तुजेर आपली दया दाखयल्या. पळय, तूं गर्भेस्त जावन एक पुताक प्रसूत जातली. ताका तुवें जेजू म्हणून नांव दिवंक जाय. तो वर्तो जातलो आनी परमोन्न तसो पूत म्हणून ताका आपयतले. ताच्या पुर्वज बापा दाविदाचें राज्यासन सरस्पर देव ताका दितलो आनी जाकोबाच्या संततीचेर सदां काळ तो राजवट करतलो. ताचे राजवटकेक अंत आसचो ना. पूण मरी देवदूता लागीं म्हणाली, हें घडचें कशें? हांव आजुनी अंकवार. देवदूतान तिका जाप दिली, पवित्र आत्मा तुजेर येतलो आनी परमोन्नताची सकत तुजेर सावळी घालतली. देखून तुजे तांव जल्मोवच्या भुरग्याक भाग्यवंत देवाचो पूत म्हणटले. आनी पळय, तुजी संबंदीन एलिझाबेथ आपल्या म्हाताऱ्या प्रायार एका पुताक गर्भेस्त जाल्या आनी वांजडी म्हूण लेखलेलेक तिका हो 6वो म्हयनो. कित्याक देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना. ते दुआ मरयेन म्हळें, पळय, हांव सरस्वतीची साखर. तुज्या उतरां प्रमाणे म्हजें थंय जावं. तितल्या देवदूत तिचे सरशिल्लो गेलो. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता ताचे राजवटकेक अंत आसचो ना. त्याच रायाच्या रायाक आनी ताच्या राजवटकेंत सदां काळ जिवंक खुशी वर्तल्या म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयण्यानो. ह्या संवसारांत राय केन्ना आयिल्ले? ह्या संवसारांत राय म्हणलें केन्ना आयिल्ले? ह्या पयत पुस्तकांत पयलो राय कोण जाल्लो? साऊल. वय मू तो आतां राय जावन आसा. ताची राजवटकी आसा. ताचे उपरांत कोण राय जालो? दावीद. तो आसा आतां. ताची राजवटकी आसा. ताचे उपरांतलो सोलोमोन. तो आसा. ताची राजवटकी आसा. तांकां सोडया. सगळो संवसार साबार रायांनी राजवटकी चलयल्ली. वय मू आमच्या तो भारत देशांत अलेक्झांडर सयत येवन गेल्लो खंय. राय अलेक्झांडर. वय मू ताच्या उपरांत आमच्यात भारतांत मोगल राय आशिल्ले. आनी कोण आशिल्ले? चोळा राय आशिल्ले. होयसाळा राय आशिल्ले. आर्य आनी अबेस ते बांयचें काम करतना. चालुक्य म्हणले आशिल्ले. होयसाळारू आशिल्ले. वय मू मागीर आमच्यात मैसूरांत टिप्पू राय जावन आशिल्लो. आतां नांव काडल्यार जायते आसात. वय मू आमच्या भारतांत मात्र न्ही, आमच्या दक्षिणा कन्नडांत ती आशिल्ले. वय की न्ही? पूण आज आसा ते. तांची राजवटकी आसा. आतां राय गेले मेले तांची राजवटकी काबार जाली. वय मू जायते सरकार आयले आनी आतां जायते सरकार सगळो संवसार चलोवन आसात. वय मू आमच्या देशांत आसा कोण आसो सरकार? BJP. ताचे पयलें कोण आसो? तांचोच. ताचे पयलें तांचोच. पूण तांच्या पयलें काँग्रेस खंय गेले?
तांची राजवट कितें गेली ताच्या पयलीं थोडो तेंप जनता दळ आसलें वय म्हूण तांची राजवट कितें गेली आतां आसल्यांची राजवट केत ना पर्यंत शाश्वत गे हिटलर शाश्वत गे नेपोलियन शाश्वत गे पुतीन शाश्वत गे ट्रंप शाश्वत आहे या संवसारांतलो कोणूच राय शाश्वत नाही भाव भयणी तांची राजवटकी शाश्वत नाही आणि आमी तांच्या राजवटके काल तांकां सलाम करणं तांकां तकली बागोवन तांकां नमस्कार करणं तांचे पांय धुवन जिवचे आमी पिशे बेजार करनाकात एका काळार आसले हांव ना आनी मुखार ना ह्या उपरांत तुजेर मुजेर आमचेर कोणे राजवटकी चलयचे लुकासो वांजेल आवस्वर 12:32 लूक चॅप्टर 12:32 जेजूनच म्हणा कितें म्हणा लूक 12:32 ल्हानशा हिंडा तूं कांय भिये नाका तुमकां आपणाचेर रास दिवंक तुमच्या बापाक बरें दिसलां कोणाचेर रास दिता म्हणा जेजून आमकां आमी कोणाच्या राजांत आसा राज सर्गेचे देवा बापाचे फोरजोळीत तुवें सोबीत मोतयांचे तयार केलां आमकां देवान मोगान तें शाश्वत तें आमचें बिडार सर्वांचे या तें तुमी विसरून काडल्यान भोगा तुमी संत म्हज्या भुरग्यानो तयार केला तुमकां वर्त्या संतोषाक अधीन दिला तुमच्या वर्ताच्या ते रास शाश्वत ते रास सदांकाळ त्या राजांत आमी आसावंक गे म्हणल्यार आमकां विचारया एका काळार आमी नातल्ल्या पूण आतां आमी ह्या राजांत आसाव तर हें राज क्षणीक तात्कालीक थोड्या काळांचें न्ही सदां काळ उरचें बाळचें आनी ह्या राजांत तुवें आनी हांवें सदां काळ आसचें जियोवचें कितें कसं तुजी म्हजी आमची दिश्टी ह्या संवसाराचेर नाका ह्या कसलें भेम पिरांत खावचें नाका हो आयलो तो आयलो हांची पाडता तांची पाडता हांचो सरकार तांचो सरकार निमाणे तुजेर आनी म्हजेर आमचेर कोणाक अधिकार पदवी आज हें जाणा जाल्यार भाव भयणी आमी बेश्टेच ही पाडत ती पाडत हो सरकार तो सरकार हो आयलो तो आयलो कांय भिवची गरज ना देवून जायच्या पयल्या वचपान आमी एखादें जाय कितें सांगता आमकां आवस्वर 9:1-6 वयर कितें बरयलां शांती सो कुंवर ह्या राजांत आसा ह्या रायाच्या राजांत तूं आनी हांव आमी आसा जाल्यार शांती सदांकाल देखून सो कितें म्हणलां शांती सो कुंवर तुमचो मोगाचे भंडार तुमचो धन्या शांती सो कुंवर तुमचो सौम्य मोगाचे भंडार तुमचो धन्या माप मागो खायला तुझे सशी माप मागो खायला तुझे सशी ओरू खाशेता तुझी कुशी करू काशेता तुझी शांती सो कुंवर ह्या शांतीच्या कुंवाराक तूं आनी आमी खरेंच वळखल्या तर ताणें कितें तुका आनी म्हाका आमकां बसयलां ह्या तयार करून दवरलां ऐका काळोखांत चलतल्या लोकांक एक व्हड उजवाड दिश्टी पडलो आमी काळोखांत आसल्या आज काळोखांत आसा आमी आनी की एका काळार आमी काळोखांत आसल्या उजवाडाक हाडलां कोणें देखून आमी म्हणटा सोदून तुका सोनी
तुझे सशी काळो कांताव लो सोमी उजवाड पण कसल्या काळो कांत आम्ही एका काळार आसल्या पातकाच्या काळोकांत अज्ञानाच्या काळोकांत पिशेपणाच्या काळोकांत मातनी पितिस्पणाच्या काळोकांत सर त्याच्या वाईटाच्या काळोकांत खोटेपणाच्या काळोकांत दुस्मानाच्या सर वाईटाच्या काळ म्हणतात त्या नासाच्या काळोकांत आम्ही आसल्या पण आज देवाच्या कितल्या सत पळ्या काळोकांत असलेल्या लोकांक एक वड उजवाड दिश्टी पडलो उजवाड दिश्टी पडला वो उजवाड कोण आणि कोणी नाही एकलस हो उजवाड संसाराचो उजवाड जो म्हणजे वसवर 8 वड 12 आणि कोणी नाही या उजवाडाचो जागो या रायकुंवाराचो जागो आणि कोणाकच घेऊन साधच ना भाऊ बहीण साधच नाही का जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन जेजू परत्यान तांचे लागीं म्हणालो हांव संसाराचो हांव म्हण जेजू सांगता न्ही खाली क्रिस्तांवाचो उजवाड हांव संसाराचो उजवाड न्ही हांव खाली म्हज्या सेवकांचो उजवाड हांव संसाराचो उजवाड म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना मनशाकुळाचो उजवाड सगळ्या मनशाकुळाचो उजवाड देखून आज कोण जेजू सश्टी येता जेजूक वळखता जेजू स्विकार करता जेजू एकवटांत रावता ती उजवाडांत आसात कित्याक देव म्हळ्यार देखून देव उजवाडांत आसल्या बरी आमी उजवाडांत आसा तर आमी एकामेकाच्या जोहांचे पयलें पत्रा वसवर 1:7 कितें म्हणटा देव उजवाड जेजू उजवाड पवित्रात्मय उजवाड आनी देवाची उतारी उजवाड आनी ह्या उजवाडांत बापा सवें पुता सवें पवित्रात्म्या सवें देवाच्या उतरांत सवें आमी आसा तर एकवटांत आसा तर पण देव उजवाडांत असलेले बरी देव उजवाडांत आसल्या बरी आमी उजवाडांत जियेता आमी ह्या दैवीक न्ही सूर्याच्या उजवाडांत ह्या दैवीक उजवाडांत आसा तर आमी एकामेकाच्या एकवटांत आसा म्हूण जालें एकामेकाच्या एकवटांत आसा न्ही हांगा LED लायट्स आसात ह्या उजवाडांत देखून आज आमी एकवट जोडीचे ह्या उजवाडांत सर्गींत हांव आयिल्ल्या उजवाडांत देखून आमी म्हणटा उजवाड आयला उजवाड आयला संसाराचो उजवाड आयला जेजू आयला जेजू आयला सोडवोंदा जेजू आयला उजवाड आयला उजवाड आयला संसाराचो उजवाड आयला जेजू आयला जेजू आयला सोडवोंदा जेजू वो उजवाड हर एकल्यानी जोडीचे हर एक सर्वांनी उजवाडा सशीचे ह्या उजवाडांत आमी आसाचे देखून इजायाच्या बुकांत आवसवर 60 वळी म्हणटा न्ही ह्या उजवाडांत तूं आसाय जाल्यार पळया न्ही कितें म्हणटा देवाचें उतर आयजाया 60:1 उठ उठ परजळीत जा आनी परजळीत जा तुजो उजवाड आयला ह्या उजवाडांत आमी परजळीत जेजू म्हणल्यार उजवाडांत आमी आसा तर न्ही सुर्या पोंदा संत्र्या पोंदा या स्टुडियोंतल्या त्या लायट्सां पोंदा जेजू म्हणल्यार उजवाडांत आमी आसा तर आमी परजळीत हाज्या पयलें सांगलां न्ही किर्तन 34 आनी 5 कितें म्हणटा ताचेर तुमची नदर दवरा आनी तुमचें मुखामळ ताचेर आमी आमची मुखामळ दवरता आनी कितें जाता ताजो उजवाड आमच्या मुखामळार पडटा ऐका ताचेर नदर लाया ताचेर नदर लाया आनी तुमचें मुखामळ परजळटलें वय आतां आमी सुर्याक पळयल्यार आमचें मुखामळ उजवाडटा की काळें जाता आमी सकला पळयल्यार काळें जाता की न्ही देखून तुमी फोटो काडटलीं पुराय सुर्याक तकली दिवन फोटो काडटात की उजवाड पडाशें न्ही स्टुडियोन जाल्यार चारांक कुशीन या मुखल्यान पटल्यान तुमचे केसी परजळीत जावंक वयल्यानी सत्र्यो दवर न्हू पावसाच्यो न्ही ही कशें पळया न्ही तें पळय खाली फोट्या खातीर मात वो उजवाड तसो न्ही बट परजळीत जा तुजो उजवाड आयला सर्वेस्पराची महिमा तुजेर परजळटा
हो उजवाड तुझे भितर असं जाल्यार ताची महिमा तुजे थंय परजळटा. हो भायलो उजवाड न्ही, भितरलो उजवाड. उजवाड म्हणलो बाप, उजवाड म्हणलो जेजू, उजवाड म्हणलो पवित्रात्मा, उजवाड म्हणलें तें उतार तुजे थंय आसा थंय भितर आसा जाल्यार सरस तुजी महिमा तुजे थंय परजळटा. आमी वाचता न्ही एक्झोडस 34:29 देवाच्या समर, देवाच्या हजरपणांत, देवाच्या थंय कितें म्हणटात त्या परजळांत आसलो मैजे पळय देवा लागीं 40 दीस थंयसर आसून सिनाय पर्वतार आसून मागीर तो देवून येताना ताच्या मुखा म्हळ्यार परजळटलें. ऐका मैजे सोल्ल्या शासनाच्यो फळयो हाती घेवन सिनाय पर्वता वयलो सकला देंवताना सर्वेस्पराकडे उलयिल्ले वरवीं. ऐका थंय वचून बसयल्या वरवीं न्ही, ते वचून न्हीद काडिल्ल्या वरवीं न्ही, सर्वेस्पराकडे उलयिल्ले वरवीं. सर्वेस्परा लागीं उलयिल्ल्या वरवीं आनी सर्वेस्पर तुमचे लागीं उलयतना आयकल्ल्या वरवीं. ताच्या मुखाची कात परजळटली म्हूण तो नासलो. कितें परजळटली? पळय आनी सर्वेस्परान उलयतना मैजे आयकतालो आनी मैजे सर्वेस्पर लागीं उलयतना देव आयकतालो. वय म्हळ्यार मागणे वडोल भावान मागण्या भशेन बरी शिकोवन दिली न्ही. कोण खरेंच मागण्यांत आसा तांचे मुखां म्हळ्यार परजळटात बाब. कोण खरेंच सरस्वतीचे एकवटांत आसात तांचे मुखां म्हळ्यार परजळटात. मागण्या वेळार इशीन तिशीन वयर पोंदा अंगात पळयनात, या खंय अंगात मांगड्या बरी करपी नात. बेजार करनाकात. हे पळय काल म्हणटा टिप्स, म्हणजे टिप्स खंय वेट रावचे टिप्स न्ही. हे पळय ल्हान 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 आत्मीक टिप्स. कित्याक म्हजे मुखां म्हळ्यार परजळना, हांवें पावडर घालूंक ना, वयगी हांव पार्लराक वचोंक ना, वयगी कित्याक म्हजे मुखां म्हळ्यार परजळना. म्हजेचे मुखां म्हळ्यार परजळटालें. कित्याक सरस्प लागीं उलयिल्ल्या वरवीं. कित्याक सरस्प उजवाड. देव सांगा कितें वाचलें तुवें पयल्या वाचपांत? काळोखांत चलतिल्या लोकांक एक व्हड उजवाड दिश्टी पडलो. काळोखांत आसतना आमी पळय काळीं काळीं, कितले गोरे आसल्यार आमी काळीं, वय की न्ही. काळोखांत कितलोय गोरो आसूं न्ही तो काळो तोय मू. आनी कोण काळीं आसात ती आसात म्हणून न्ही कळना. पूण उजवाडाक येताना काळीं आसलीं परजळटात, भिये नाकात. एक उजवाड देखलो. मरणाची सावळीच्या देशांत रावतल्यांचेर एक उजवाड फांकलो. मात्र मरण म्हळ्यार नास, वय मू. मरण म्हणटाना आमकां उजवाड दिसता की काळोख दिसता न्ही गे, वय की न्ही पळया. खंय सरलो अंतरलो मेलो देवा दिन जालो उबोन वेलो उठोन वेलो म्हणटाना उबान वेलो म्हणटा आमचो उजवाड आमी वगडयता. हांगा तूं समेच्या उजवाडांत आसा जाल्यार हांगा कितें म्हणटा देवाचे उतार? मरणाच्या सावळीच्या देशांत रावतल्यांचेर एक उजवाड फांकलो. मरणाक येनाय तूं उजवाडाक पळयताय. साबार जाणांनी मरणाच्या तनीर आशिल्ल्यांनी मरणाच्या तनीर आसतना तांकां जेजू उजवाड जावन आयिल्लो ती पळयतात. हे आतांचो आत्मो हांवें साबार हे लायफ आफ्टर डेथ म्हणलें ते थोडे बूक आनी थोड्यो साक्ष्यो हांवें आयकल्यात. तांचो आत्मो तांच्या जीव तांच्या कुडींतल्यान भायर गेल्ल्या उपरांत असो येता खंय अशो काळोखाच्या व्हडल्या नळये भितर गेल्ल्या बरी वचून पूण थंय तुजी उजवाड रावला खंय स्वागत करूंक. पण हांगा काळोख म्हळ्यार तो आत्मो देवसार जावं पुरो आडोवंक कुशी व्हरता, आपण असो करूंक कुशी व्हरता. पूण थंय आसलो उजवाड, तो उजवाड घालतना वो काळो कितें जाता? आतां पयस जावन तुमी एक व्हडल्या पायपा भितर आसात राती काळोखार, काळोखूच काळोख मुखार कांय दिसना. पूण त्या तुदी येतान कोणी एकलो लायट घाल्यार सांगा तुमकां काळोख दिसता की उजवाड दिसता? तो उजवाड जावन आसा जेजू. तो उजवाड तुज्या मुखार आसा. साबार पुटे तुमी रस्त्यार चलतात वय मू, खंय गेले पेंटेक गेले या खंय शहराक गेले फाटी येताना इल्लो वेळ जालो आनी आमासाची रात तुमचे कडेन ना. आतां वय मोबायलार घाले लायट घालून येतात पूण ती तुमची बॅटरी डिस्चार्ज जाल्या त्या दळा. पूण रस्त्यार थंय कितें आसात?
20 दिवे असतात वय मग लाईट असतात वय की नाही तुम्ही चलताना सकला पळून चलतात की तो उजवाड पळून मुखार मुखार पळून चलतात तर काळोखाची आमकां भिरांत आसा दैवीक उजवाड या आत्मीक उजवाड म्हणली म्हणजे शिकोवन आसा ऐकात हो उजवाड तुजे थंय आसा जाल्यार मोरणाच्या सावळ्यांत आशिल्ल्यांचेर देशात रावतल्यांचेर एक उजवाड पंगलो उजवाड पंगता उजवाड दिसता कोणी मेलो म्हणटा तरलो म्हणटा आमी आमचो उजवाड वगडायना भावार्थ वगडायना धैर वगडायना पूण साबार जाण आमी मनशां आसाय बार काली हांवें एक व्हिडिओ पळयलो आतांच्या पापसाहेबाचो थंय गेल्ले यात्रीक थंय गेल्ल्या वेळा इटलीन थंय यात्रिका मदें एकलो अंतरला एकली बहीण अंतरल्या सडन आनी बापसाहेब तांकां बुजोवन दिता पूण बुजोवन दितना बरीं धैर्याची उतरां दिवन भरवशाची उतरां दिवन भावार्थाची उतरां दिवन जिवंतपणाची उतरां दिवन तांकां यात्रिकांक देखून आज भाव भयणीन आमचे तकले सकला आसा जाल्यार काळोखांत आसतात वयर आसा जाल्यार उजवाडांत आसात देखून आमी त्या कांतार म्हणटा मळबार सूर्य प्रकाशला पृथ्वीर उजवाड विस्तारला उठ मनशा तूं जागो तुझा रसना तुका मेळोंक आयला मळबार सूर्य प्रकाश पृथ्वीर उजवाड विस्तारला उठ मनशा तूं जागो तुझा रसनार तुका मेळोंक देखून आमी काळोखाक संबंदले न्ही वय आदी आमी काळोखांत आसल्या काळोखाची भुरगीं जावन आसल्या पूण आतां आमी कितें केलां उजवाडाची झुजां गांवाच्या न्हेसोन आमी आसा रोमाकारां बरोवन सांपाल म्हणटा न्ही ह्या वस्वर 13 आनी 13 रोमन्स 13:13 उजवाडाची झुजां गांवाच्या ऐका आमचे साल समकण दिसा उजवाडाची येतल्या जणांक साजले जावन आसो पोटार देपण वा बेबदेपण कामाचार वा बासकळपण सगळी वा मसोर आमकां नाका नाकात ताजे पयलींची वळू आसतरी रात काबार जायत आयली आनी दीस उदेवसो जालो देखून आमी काळोखांतल्या कामाक पाट करया आनी उजवाडाची झुजां गांवाच्या नेसया देखून आमी दीस देला सोडवून दिवसो दीस उदेला जेजू आयला सोडवून दा जेजू दीस उदेला आमी काली ह्या दिसाक म्हळ्यार सूर्य उदेताना तो दीस न्ही आमच्या सुटकेसो सोडवणेसो धैर्य दिवचो बळ दिवचो भावार्थ आमचो घट करचो रोस आमचो थीर करचो आमकां आनीकी मुखार लागीं हें म्हळ्यार ताजे 600 वर्सां उजवाड देखून केदींच आमी काळोखाक भियोवचें न्ही ह्या उजवाडाक आमी पळोवन आमी त्या उजवाडा सरशी येवचें मुखार वास तें कितें उजवाडटा तांचो आनंद वाडयलय वय मग काळोखांतून भायर येयल्यार आनंद गे संतोष गे आमकां दूख गुंड बांयत काम केल्या तुमी गुंड बांयत क्लीन करूंक या ते कोंडूंक आनी गेल्यार थंय बांयत गुंड बांयत कितें आसता काळोखी आसता आनी बांदपाचें आसता उस्वास काडूंक जायना वय मग वयर आयल्या प्राण काल आनी एक व्हिडिओ हांवें पळयलो व्हडली गाय पडल्या बांयत उदक आसा कोण हिंगी वचून खाली ताच्या तकलेक गेल्ली दोरी घालून तिक्के अशें वयर धरून बांदला म्हळ्यार तिणें उदका वयर उपयोन आसाचे म्हणून मागीर हो भाव ईश्वर मालपे वचून ताणें वचून क्रेनाचेर सकला देंवन तो बरें दोनी हें घालून ते म्हणटात आमकां क्रेनाची ती बेल्टां आसा ती घालून गाय वयर आयली तोय वयर आयलो सांगात वयर आयल्या उपरांत पळयचें तो क्रेनान दोगांयक कल नशें घालतना गायक कितें संतोश गायक वयर हाडिल्ल्या ह्या भावाक कितें संतोश वय मग हांगा बांयत तावन न्ही काळोखांत तावन मोरनांत तावन नासात तावन केस्ते तावन तुका आनी म्हाका आमकां वयर काडला तेजा तुजो म्हजो आमचो आनंद कसो आसाचे ಎಂತ ಆನಂದ ಗಿರಲು ಎಂತ ಆನಂದ ಎನ್ನೇಸೋ ಜೊತೆಗಿರಲು बरें हांकंतारे जेजू सांगत आसल्यार आनंद
देखून वो संतोष कोणाक सरी केला पळय आतां ह्या उजवाडान तूं आसाय तर जेच्या एकवटान तूं आसा जाल्यार वो तुका मेळचो संतोष खंयच्याक ताणें सरी केला आयका तांचो संतोष चडयलोय लुवणेच्या समयार संतोषतात लुवणेक तयार जाला पावस येयलो जायत्यांचे बेळ्यान आसला वय मू तुमी टीव्हीचेर पळया या विपरीत पावसा वरवीं जायत्यांचे गादे बुडोवन मात्रे अंगडी आनी पुराय सगळीं घरांय बुडोवन गेल्यांत मात न्ही टेंपलांय मंदिरांय बुडोवन गेल्यांत पूण पावस वेळार येयलो पावस जाय तितलोच येयलो आनी कांय लुकसाण जावंक ना आनी बरें फळ जालां आमचे भाव आतां गोंयांत आयल्यात भाव आमचो नाशोय थंय शेतांत बी वंपून आतां ऑक्टोबरांत शेतां तयार जाता म्हणसर हांगा येवनच आसता मागीर ताका शेतां लुवंक आसा वय मू आतां बरो पावस येवन बरें घाल्लें ओंपल्लें बी बरें जालां भात वाडलां आनी बऱ्यो कणशी आयल्यात बरें बेळें जालां लुवताना ह्या भावाक संतोश गिदूक वय गे हांगा ताका सरी केला लुवताना लुवणेच्या समयार संतोषतात आनी झुजाची लूट वांटून घेतना उल्हासतात आतां तुमी खंयची तरकारी केल्या या तुमी खंयची फळ वस्तू लायल्यात कितें तुमी बेसाय केल्या वय मू बी घालतना त्यो कोणून वळी करतना या ताका सारें घालतना वय ते लो वयर येताना तुमकां इल्ली पुरासान वय मू कंत वय मू वय की न्ही पूण आतां वाडोवन येताना फळ दिताना काडिल्ली वावंट आमी पळयता गे आलसंडे कितें आमचो भाव ती सांग मळ्यो आनी दितालो व्हरूंक कोणी ना तल्ले आनी कुवाळे कितें इतले येतात की खावंक कोणी ना हांगा वय मू तुमकां संतोश ना गे हय सो कुवाळे हाडल्या संतोश तुमकां न्ही पूण लुवन तेल्याक ह्या पानां तेल्याक पोपळां काडतेल्याक नारळाचें मोल इतलें जालें की वय मू माडार इतले भरुल्ले नारळ पळयता तुका संतोश गी दूख ह्या वर्सा बरो संतोश फळांनी आमच्या वावराचो फळ आमकां असो मेळटा ना कितलो संतोश पूण हाच्या वनी चड संतोष जेन्ना तूं आनी हांव आमी ह्या उजवाडाक येता उजवाडांची येता तेन्ना आनी खंयच्या सरी केला आयका आनी झुजाची लूट वांटून घेतना उल्हासतात तशी झुजाची लूट वांटून घेताना न्ही आतां झुजाची लूट म्हणटाना तुमी जाणात की आतां एक राय आनी एका राया विरोध झुजांत जिखल्यार त्या रायाचें कितें आसा सगळें कोण आपारसिता रायाक धरलें रान्येक धरलें थंय आसल्या सगळ्या कुंवारींक धरलें मात न्ही कितें आसा ती आस्त म्हणटा आमी भांगार शृंगार सगळें कोणाचें जाता हांगा कशें सांगना पळय कशें आपारसितात तशें ती तुजे मुखार आनंद बरीत जातात मेळ्ळ्यो आतां जाळ घाला तुमी मातले रासत मेळ्ळ्या संतोष की दूख पूण जाळ घाल सगळी रात जाळ उडोवन हे कुर्रूय ना त्या जाळा हें बरें समजता हांगा जेज थंय आसतना अशें आशिर्वादांची रास बेसांवाची रास धेन्याची रास काकुळतीची रास आनी जेजू तें कितें आसा तिणें बा शांतीची रास सगळें कितें म्हणटात भरोन भरोन तुमच्या बापाय हें आनी कोणा तें न्ही खाली जेजू तें मात्र उडास दवरा तुमचो संतोश जेजू तें कितें जाता भरपूर जाता दोडतो जाता न्ही आनी खंय न्ही आनी कोणा सरशी खाली जेजू तें मुखार आयका कित्याक मिदियानाच्या दिसा तुवें केल्लें तशें तांचे बाराचे झू तांच्या कांदा वयलें लांकूड तांचेर जुलूम करतेल्यांचो दांडो तुवें मोडून उडय वजें आतां आमच्या माथ्यार वजें आसा आमचें तें वजें आसतना आमकां बरें वय मू वजें सकला दवरतना ह्या तुजें वजें सांग तुका पुरो जालां सायबा हांव घेता म्हणून आनी कोणी घेता ना पण आमकां कशें समजता पळय न्ही पयलीं आतां माथ्यार वजें वयतालें आमी न्ही सारें वयतालें हांव आनी कालें तन आनी कालें सोप म्हणून मात्र न्ही उदक आमकां तेदा पंप आसलें की बांयचे वडीचे आनी खांद्यार वरीचे ना जाल्यार कांदो दुखता जाल्यार माथ्यार दोन वरीचे न्ही बाबाक हांव सांगतालो पुरपुरतालो तेदा म्हणटा ना रे पुता तूं वस आनी खांद्यार दोन हाड आंजी पळय सूत दे वयतात आनी उखोल धरता तुका जड भोगचें ना रे म्हणटालो म्हाका आतां उडास आसा देवदूत कितें करतात की तेदा म्हाका आंज कोण देव कोण बडवे कोण म्हाका कळीत आसा न्ही काल जाल्ल्या वेळार न्ही
आतां बाबान सांगल्या उतरां हांव काल जाल्यार वय मू पूण देवाच्या उतरांकच हांव काल जाल्यार खंडीत जावन तो आंजांक धाडिना गे तुमचे पांय पत्रां आदाळ नाशे ते तुमकां उखोल धरतले म्हूण सांगलांगी ना आतां म्हाका समजता ते दाळ म्हाका देवाचें उतर नासतलें देखून सगळें वजें हाडू देखून जेजून बेश्टें सांगोना कश्टांतल्यानो वजन भोगतेल्यानो येया दितलो विशेव हांव तुमकां कश्टांतल्यानो येया वजन भोगतेल्यानो येया दितलो विशेव पळय जेजूच्या एकवटांत आसात जाल्यार तुमी बेश्टे न्ही तो भाव 32 वर्सां भाव क्लिफर्ड वय मू जेजू सांगाता घेवन हांतुळणार आसलो वय की न्ही कितलीं वर्सां 32 वर्सां वय मू आतां आमचो भाव प्रेम आनी सगळें कुटुंब जेजू तें पयलेंच ती आयिल्लीं देखून आतां फाटल्या फेब्रुवारींतल्यान आतां ऑगस्ट वय मू म्हण्यार उणें 7 म्हयने आतां तो हांतुळणार आसा वय मू वजें जेजून हाडू केल्ल्या बरें ताका भोगता घेना जर तर जेजूच्या एकवटान तो नातल्लो आतां जायते जाण वळवळून आसात तांचें वजें हाडू जाल्ल्या बरें आसा गे तांकां जेजून आपणाचेर घेतला म्हूण तांकां भोगता गे थिंसूं वयतात म्हणल्यार तांकां भोगता आतां आमचे कश्ट म्हणजे न्ही तुजे म्हजे आमचे कश्ट आतां कितलीं कामां आसात कितले जबाबदारी आसा तेकड जर तर आमी भावार्थ आसा जेजूच्या एकवटांत आसा कोण आमकां बळ दिता कोण आमकां धैर्य दिता कोण आमकां वाट दाखयता हांवें सांगलें न्ही ही पुरां कामां करूं म्हाका कांय खंयचें काम कश्टांचें जायना कित्याक तुवें करचें न्ही ताणें करचें आतां शिकोवन दिवंक जाल्यार आज पळय आतां हांगा हांव 10:30 तो 4 वरां म्हाका हांगा उबें रावचें पडटा कांय फरक पडना कित्याक हांव करता म्हाका करूंक आसा म्हळ्यार तें कितें जाता बरें जाता जडाय जाता वय मू तो सोलोन व्हरता हांवें खाली उबें रावल्या पुरो सगळें ताणें सोलोवचें म्हणटा वेळ गेल्लो सुकळाना कशें सोलोवन वेलाय म्हणलें ये सबार जाण आमी आनी हांगा जेजूच्या आयिल्ल्या उपरांत जेजून सांगलां तुमचें वजें म्हाका दिया 29 वर्ड वाचती मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 29 मुझे जो तुमच्या खांदार घेया मुझे जो तुमच्या खांदार घेया आनी मुझे लागचें शिका कित्याक हांव बळ्या आनी कलत्या काळजाचो तुमचें जो म्हाका दिया मुझे जो तुमी घेया ताजें जू कितें ताजें जू हाडू खंय ताजें जू कितें जाणात गे तुमी तो कितें घेवन आयला सर्गात हांव न्हू मोग घेवन आयला मोग जड गे हाडू शांती घेवन आयला हाडू गी जड कुरपा घेवन आयला हाडू गी जड उजवाड घेवन आयला हाडू गी जड बदलाक मोगा बदलाक तुमचो मांव राग घेवन आयला हाडू गी जड अब्बा बरें कळ्ळें तुमकां जें कितें हांव घेवन आयलां सरकार तें हाडू मोग हाडू शांती हाडू कुरपा हाडू जानवाय हाडू उजवाड हाडू आत्मो हाडू साबार जाणांक हें कळीत ना हें सगळें तुजे भितर आसतना तूं जाता हाडू देखून सांगा कितें म्हळें बोराचें जू तांच्या खांद्या वयलें लांकूड तांचे जुलूम करतेल्यांचो दांडो तुवें मोडून उडयले ही गोंयांत हांव बहीण सुकोरीन आयल्या ह्या बाबा ऑर्लांडो सांगाता इनाशो सांगाता सकाळीं नश्टो करता ती म्हणाली ती गोंयांत हांव येताना ट्रेनाचेर आयिल्ली न्ही गे ट्रेनाच्या पाट्याच्या दोनी सायडीन पुरा पांटे रुखाचे आनी पुरा कातरल्यात खंय ही बहीण म्हणटा हळे हांगा लांकूड व्हरूंक बरें आसा न्ही म्हणून तिका हांगा जावन कातून गेल्यार लांकूड व्हरूंक जाय खंय हांगा जेजू आयला तुजो बरो तुजें बरो खाण उडोवंक तिका लांकूड व्हरूंक म्हळ्यार आतां पावसांत दुसरें काम ना न्ही गे आतां गीम येता इल्लें पयलें तयार करया म्हणून आमच्या गांवांत तशें न्ही पावसा पयलें लांकूड जळटात वय मू आतां एका मागीर मेळना देखून कातून गेल्यार फ्री मेळटा न्ही येताना इल्लें ट्रेनाचेर बरो बांदून व्हरया म्हणून पण जेजू म्हणटा तेंय तुजें कितें वजें आसा भर आसा तो खाण उडयता आनी तरणीर जणजणतली सगळीं पांय तणां आनी रक्तांत लोळयिल्लीं वस्त्रां लासून वेतलीं आनी उज्याचो ग्रास जातली ह्या संवसारा संबंद जाल्लें अशुद्धपण मेळ्ळें खोटेपण सकड उजवाड येतना कितें अशुद्धपण आसा कितें मेळ्ळें आसा कितें खोटेपण आसा आमकां दिसून येवना गे जेजू उजवाड जावन तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत आयिल्ल्या वेळार ह्या उजवाडान दाखोवन दिलां गे ना काळोखाचीं कामां दाखोवन दिल्यात गे ना ओडण्यो दाखोवन दिल्यात गे ना आशा दाखोवन दिल्यात गे ना कितें ताका मानवाना तें दाखोवन दिलां गे ना तें सकड कितें जालें लासून वेतलें आनी उज्याचो ग्रास जातली जातली कित्याक एक बाळक आमकां जल्मला
बाळोक जल्माला म्हळ्यार तुजे थंय ताणें जल्माचे आतां 6 जाणांक बाळोक जल्माला म्हणटा आतां डिसेंबरचे 25 तारीख येतानी राखून रावचे आमी कितले पटी म्हणजे हर एका शिकोण्यात त्या क्रिसमसाच्या शिकोण्यात सांगचें तुवें जायचें हांवें जायचें गर्द ना असो गोठो म्हणजे तुजें तें म्हजें तें आमचें तें तांणी येवन जल्माचें तुजें तें तो जल्मातना ताजें शेगून तुजें तें ताजें कितें सारकें तुजें तें ताजें स्वरूप तुजें तें ताजें व्यक्तित्व तुजें तें ताजो सैम तुजें तें ताजें सर्वस्व तुजें तें दिसून येता हे बाळोक आमकां जल्माला त्या दाळा कोणी इस्रायेलान तांणी जावं प्रवाद केल्लो जेजूच्या येण्या विशयांत वय मू पूण आतां आमी तसो प्रवाद करून बसायचे की कसो जेजू संवसाराक आयिल्लो आतां त्याच जेजून तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत येयचें सांगा तांणी संवसारांत आयिल्लो जायचे की तुमकां ह्या जेजून तुमचे थंय आयिल्लो जायचे जेजू आयला म्हज्या काळजाक आयला म्हज्या काळजाक हांव संतोसता जेजू रावला म्हज्या मनांत रावला म्हज्या मनांत हांव उरला तर आज भाव भयणीनो कोणगी आयला हांव कोणगी पळयला तें गरजेचें न्ही म्हजें थंय आज ताचें बिडार म्हजें थंय ताचें हजरपण म्हजें थंय हें तुमी अनुभव करता जाल्यार बाबा न्हू ताका सोदून संवसारांत सोदून वचना जाग्यार सोदून आनी खंय टेंपलांत सोदून मंदिरांत सोदून गुड्यार सोदून दोंगरार सोदून केडींगच वचनात एक बाळ आमकां जल्माला एक पूत आमकां दिला तो पूत कोण म्हणून वडोल बाबा विक्रमान सांगलें जेजू पूत देवासो जेजू क्रिस्त सर्गेसो जेजू पूत देवासो जेजू क्रिस्त सर्गेसो सोमी आमा पाक्यासो धनी आमा सर्वांसो सोमी आमा पाक्यासो धनी एक पूत आमकां दिला ताच्या कांदार अधिकार घाला हें गरजेचें ताका अधिकार दिला बापान संवसाराक आयल्या जेजूक अधिकार दिला देखून तूं जेजून म्हळें पाटी मागीर मातेव संवंजला वचोन 28:18 सर्गा संवसारार बापान म्हाका पदवी दिल्या म्हणटा जेजू ऐका ताका ताजेर अधिकार घाला म्हणटा समजायचें तुमकां जेजू लागीं येवन तांचे लागीं उलोवन म्हणालो सर्गी आनी संवसारी देवान म्हाका सर्व पदवी दिल्या पळया न्ही ताचेर अधिकार घाला ताका सर्व अधिकार आसा संवसारांत आशिल्लो संवसारांत आसतना ताका अधिकार आशिल्लो सरकारी ताका अधिकार आसा आमी वाचता न्ही जुवांच्या वंजलांत अवश्य 14:30 ताका म्हजेर अधिकार ना म्हणटा जेजू पूण ताचेर म्हाका अधिकार आसा म्हणल्यार आमकां समजायचें एक जॉन 14:30 आतां संवसाराचो अधिपती येवंक लागीं जाला संवसाराचो अधिपती देवसार सैतान येवंक लागीं जाला आनी की चड वेळ हांव तुमचे लागीं उलोवंक चड वेळ तुमच्या लागीं उलयना ताका म्हजे वयर कसलोच अधिकार ना पूण जेजूक ताचे वयर जेजू वयर ह्या संवसारांत कोणाकच अधिकार ना पिलातान ताका सांगलें तुका सोडूंक की म्हाका पदवी आसा तुका कुर्सांक की म्हाका पदवी आसा जेजून कितें म्हळें बापान ती पदवी तुका दिनातली जाल्यार दिल्ली दिनातली जाल्यार ती पदवी तुका आसती ना पूण हांगा जेजूक सर पदवी आसा देखून आमी म्हणटा जेजू पदवेदार ताचो अधिकार स्वर्गा संवसारा सदा सर्वदा जेजू पदवेदार ताचो अधिकार स्वर्गा संवसारा सदा सर्वदा दर्यो गाजोता सूर्य लाजोता तारा लारांनी ताची महिमा दर्यो गाजोता सूर्य लाजोता तारा लारांनी ताची कितें जालें वाचतय हे बाळक आमकां जल्माला एक पूत आमकां दिला ताच्या खांद्यार अधिकार घाला ताका हे नांव दवरला कितलीं नांवां आसात ताका कितलीं नांवां आसात ताका कसलीं नांवां हांगा खाली 4 दिल्यांत पूण मागीर आमकां आमच्या उडासा काडया कसलीं बरें नांवां ताका आसात विस्मीत बुद्धिनार कालच म्हाका दनपार एकल्यान फोन केलो अशें म्हळें फादर आमी एक जागो पळयला तो क्रिस्तांवांचो आनी बावटनाचो जागो तिक्केवन पळया तो जागो बरो आगी कसो गी म्हणून पळया म्हणून हांवें सांगलें जागे पळोवनचें सोडला हांवें म्हळें
तुमीच जाल्यार हांगा येया रेतेरेक येया आनी देवाचें उतर आयका मागीर देवाचें उतर आयकत आसतना जेजू तुमकां हांगा सारकें दाखोवन दिता तें तांकां येवंक नाका आनी सांगलें हांव तांकां कोणी खबर दिली फादर जेरीक आपयल्यार उडोवली आतां भावान सांगलें न्ही गे आतां ताच्या शिकोवण्यांत फादर जेरीन सांगलें आंगात तूं कोंड म्हणून फाल्यां तर म्हाका कोणटात पळया बांय कोणी ना ते पोणार खंय एक अवकाश न्ही गे फादर जेरी आयलो ताणें हात धरून मागलो तो बरो जालो म्हणटा फाल्यां फोंड्या सुरू जाता तेन्ना हांगा येवन देवाचें उतर आयकून बरी जाली म्हणून आमी बोमान सांगल्यार वय गी थंय येवन देवाचें उतर आयकून बरी जाली गे तर आमी या देवाचें उतर आयकून आमी बरी जाया नाका आमी बागी न्ही गे तें बरें मतीन दवरना आमी आमकां आमी देवाचें उतर आयकत आनी कोण आमकां बरो करता जेजू आमकां बरो करता महात्म्या आमकां संतोश दिवचो येतानी शांती दिवची येतानी समाधान दिवचें येतानी आमकां भलायकी दिवचें येतानी बॉल दिवचें येतानी त्राण दिवचें येतानी जानवाय दिवचें येतानी सर्वस्व दिवचें ताणेंच आनी कोणें न्ही देखून विस्मीत बुद्ध दिनार वंडरफूल कावन्सिलर म्हणटा आमी इंग्लिशान हें उतार आयकल्ल्या उपरांत भाव भयणीनो म्हाका मेळिल्ल्या उपरांत हांव कोणाय लागीं म्हणजे खंयच्याय की सलाह विचारूंक वचना जेजू कडेन शिवाय आतां फाटल्या 31 वर्सां जावन न्हू तुमी चिंत बरयलो घर वाका कितें आजेवडो विसरलो ताजे डेसर कितें ना सारकी सलाह कोण दिता मात न्ही म्हजे अशें आयल्यांक हांवें सांगलां ताणें अशें सांगलें साबार जाण पयलें कावन्सिलिंगान बसतना म्हणटाले ह्या पात्रेपा सोशींग गेलो ताणें अशें म्हळें ह्या पात्रेपा सोशींग गेलो ताणें अशें म्हळें आतां तुमच्या सोशेन तुमी कितें म्हणटात आमी कांय म्हणना तो कितें म्हणटा सारकें जाणा जाया तो कितें सांगता जाणा जाया सारकी सलाह ह्या बुधबाळ कोण दिता तुका विस्मीत बुद्ध दिनार ताचे वाटो ताची योजना तो आमकां कळीत करता न्ही आमी कोणा मनशा सोशींग गेल्यार मनशाच्या जानव्या प्रमाणे सैबा प्रमाणे तांचे वाटो ते आमकां दाखयतात पूण जेजू सोशींग गेल्यार वय कितें पळया तुमी मागण्याक येवन जाल्यार पोरच्या शिकोवण्यांत ती बाबा एन्ड्रून सांगलें पोरच्या दनपारच्या शिकोवण्यांत कितें की तुमी एक सवाल घेवन आयल्या त्या सवालाची जाप हांगाच त्याच दीस तुमकां त्या सेवाक आमकां देवच दिता तुमी जाणान घेता आमचो भाव लॅन्सी इतली खावाना बरयता वय मू ताजी सर खावाना हांगा दिल्ल्या शिकोवण्याचेर आसात जाल्यार परतून तुमी पसून नियाळ करून पळया सर खावाना ताका उगडा पिजोवची ती सता तो खावाना रोपार बरोवन घालता देखून तुका आतां म्हणचे न्ही आतां हांगाच येवन आयकचें म्हणना युट्यूबार आतां कितेंय तुका हें आसा समस्या आसा साबार जाण म्हाका फोन कर सांगतात फादर म्हाका भिरांत तक्षणां सांगची ही शिकोवण आयक तें देवाचें उतर तुका सारकी वाट दाखयता साबार जाणांक हें कळीत ना जेजू जावन आसा तो विस्मीत बुद्ध दिनार देखून तुमच्या खंयच्याय गरजांत कोणाक उलो मारीचे उलो मार आयकता लागींसर मुखासर येतलो हांव तेंकर रावतलो हांव उलो मार आयकता हांव लागींसर वेंगतलो हांव मुखासर येतलो हांव तेंकर रावतलो हांव देखून ह्या फुडां कोणा सशी आजे सशी ताचे सशी हांचे सशी तांचे सशी कन्सल्टेशनाक म्हणटा आमी हाका वचनाकात कावन्सिलिंगाक आनी जायते कडेन कावन्सिलींग पेड कावन्सिलींग एक क्लास उरलो हांगा आतां हांगा गेला बेगीन ताका उखलून व्हेला देवान ह्या जाग जावन आसलो विंगड घरा ऑफीस करून बसलो आनी कावन्सिलर जावन सकड ताजे सशी मात न्ही 2009 इसवेंत म्हज्या तूं कुटुंबांतल्या एकल्यान म्हाका म्हळ्यार फादर जेरी हांव तुका ताजे सशी व्हरतां तो तुका बरें कावन्सिलींग दिता म्हणलो तुमचो वच सायबा तुका पयलें कावन्सिलिंगाची गरज आम ताका सांगलें हांवें आनी आज तो ना म्हाका कावन्सिलींग व्हरता म्हणलो आज ना कोरोना वेळार ताका वयर गेला हांव जेजू घट्ट जावन रावलो आनी संवसारी मनीस संवसारांतल्या तुमकां संवसारी वाटो दाखयतल्या सशी व्हरतात एकच वाट म्हळ्यार कोणें हांवच वाट म्हळ्यार कोणें ताची वाट तो तुका म्हाका आमकां दाखयता ताणें दिल्या सलाहे मुखांतर संवसारी मनीस पळया न्ही जाय जाल्यार तुमी वचा वैगिनींग पळया 4 जाणां सशी वचा 4 जाण तुमकां 4 वाटो दाखयतात
ताज्या उपरांत तुमी जेजूस अशी या खाली जेजूक उलो मारा तुमी तूं उलय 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 म्हणून तो ताजें उतर आमकां तुका खरीच सारकी वाट दाखयता. विजमीत बूद दिनार आनी पदवेदार देव. आमी आयकलां न्ही माथेवाच्या वांजेलांचो 22 वळू 29 29 मॅथ्यू 22:29 कित्याक आमी पटवून पडल्या आमी हेरांच्या पदवे काल जियेता देखून आमी पटवून पडटा. आयका सरस्वतीची पदवी कितें या जेजूची पदवी कितें म्हणलें तुका म्हाका आमकां कळीत ना. आमी ताच्या हांच्या पदवे काल राजवटके काल जियेता देखून आमी फटवून पडटा म्हणटा देवाचें उतर. मॅथ्यू 22:29 जेसून तांकां जाप दिली आनी म्हळें कितून पर्यंत तुमी फटवून पडल्यात तुमकां पवित्र पुस्तकाची समजून येना देवाची पदवे विशयान ती कळीत देवाच्या पदवे विशयान तुमकां कळीत ना देखूनच तुमी फटवून पडल्यात. मागीर आमकां आयको मेळटलें देवाच्या पदवे विशयान आमकां कांयच समजून येना जाणवायना देखून आमी फटवून पडल्यात. मागीर आमकां आयच्या शुभ वर्तमानांत आयको मेळटलें देवाक आसाद म्हणलें कितेंच ना. पदवेदार तो देव ताजी पदवी सर्गार संवसारांत सर काळाक सगळो संवसार कोणाच्या पदवे काल जाल्लो. सगळो संवसार कोणाच्या अधिकारा काल रचन जाल्लो. जो हांव सांगला वचवर 1 आनी वळ 2 आनी 3 आयका ना 3 आनी 4 John chapter 1 and verse 3 and 4 सर वस्तू ताचे मारिफात रचन जाल्ल्यो आणि रसलेली कंचीस वस्तू ताचे विणे आयली ना. रसले हर एक वस्तू ताचे तावन जीव जोडलो आणि तो जीवस मनशा कुळाचो उजवाड जावंक पावलो. तो जीव मनशा कुळाचो उजवाड जावंक पावलो. सरकारी ताची पदवी हांगाय ताची पदवी देखून आमी वाचता उगड्या म्हणच्या बुकांत वचप 5 वळ 13 आयका उगड्या म्हणसो बुका वचप 5 वळ 13 सरकार कशें राजवट की ताजी पदवी ताजी महिमा ताची पळय सगळं ताजेंच म्हणटा देवाचें उतर आयका. उगड्या म्हणसो बुका वचप 5 आनी वळ 13 आनी सर्गी संवसारी आनी पाताळी आनी दर्यांत आसलेली म्हणजे सगळे सृश्टेची रचना अशें म्हणटली त्या वेळ आयकलें. सगळी रचना सरकार आसली संवसारांत आसली पाताळांत आसली सगळी रचना अशें म्हणटली कितें म्हणटली सिंहासनार बसलेल्या आनी शेळीक जावं होगलाप ताका जावं होगलाप मान ताका जावं मान महिमा ताका जावं महिमा आनी पदवी ताका जावं पदवी ससनाच्या ससनाक पदवी ताची ससनाच्या ससनाक राजवटकी ताची ससनाच्या ससनाक. उगडा म्हणसो बुका वचवर 7 आनी वळ 12 Book of Revelation chapter 7 verse 12 सिंहासना भोवती मालकडे आणि 4 जिव्या भोवती उबे असलेले सोमेस्त देवदूत सिंहासना समोर साष्टांग सरपडले आणि देवाक आराधन कन म्हणाले वैते आशीर्वाद आणि महिमा ताका जाणवाय आणि उपकार जाणवाय ताची स्तुती ताका मान ताका पदवी आणि बळ आमच्या देवाक ससनाच्या ससनाक आमीन सदांकाळ. कित्याक ताका पदवी आसता तो रायांचो राय भाव भयणीनो संवसारांत तो रायांचो राय सरकारी तो रायांचो राय सर काळाक तो रायांचो राय. आमी वचता न्ही उगड्या म्हणच्या बुकांत वचवर 17 वळ 14 आयका बुक ऑफ रेवलेशन चॅप्टर 17 वर्स 14 ते सकड मेळून शेळयेचेर झूज मांडटले पूण शेळी तांचेर जिखतली कित्याक तोस धन्यांचो धनी आनी रायांचो राय ताची पाटलावदाराय जैते वन जातली. देखून ताच्या राजवटकेंत आसलें ताची पाटलावदाराय ती जैते वन जातली. ती आपयिल्ली वेंचून काडलेली आणि विश्वासी रावलेली. आता ताच्या राजवटकेंत आसतना राजवटके ताची मात्र न्ही कोण ताच्या राजवटकेंत आसात तांकांय ताणें पदवी दिल्या. शिसांक पदवी दिल्ली की ना ताजी पदवी ताजी राजवटकी शिसा मुखांतर सगळ्या संवसारांत परगटली की ना. मागीर देखून ताजे एकवटांत आसली ताजी सावळ्यांत आसली ताका वळखली त्यात राजवटकेंत भागीदार जातात भाव भयण.
रायसो राय तो धनी असो धनी तो उगडा पण बुक ऑफ स्वर 19 आणि वर्ड 16 बुक ऑफ रेव्हलेशन चॅप्टर 19 वर्स 16 ताचे सांगे वयर दगल्याचेर हे नाव बरोवन आसले हे नाव बरोवन आसले रायांसो राय आणि धन्यांसो धनी ते कोणता म्हणतो जेजो तुम जो राय जेजो तुम म्हाका जाय तुज्या मोगांत हांव जियेता तुवें रचलाय म्हाका तुवें पोसलाय म्हाका देखून संतोषान हांव वाकांता जेजो तुम म्हजो राय जेजो तुम म्हाका जाय तुज्या मोगांत हांव जियेता तुवें रचलाय म्हाका तुवें पोसलाय म्हाका देखून संतोषान रायसो राय तो धन्यसो धनी तो सर पदवेदार देव तो तिमोथीक बरयलें पयलें पत्र 6:15 1 तिमोथी चॅप्टर 6 वर्स 15 तेव्हा निश्चित केल्ल्या वेळार तो आपणाकच प्रत्यक्ष दाखयतलो सदैव आणि श्रेष्ठ अधिपती तो सदैव तो श्रेष्ठ तो अधिपती तो रायांसो राय तो आणि धन्यांसो धनी तो आता त्या राजवाटकेक अंत ना सदां काळ राय तो ससनासो राय देखून तुम्ही एक बरें कांतार म्हणटा न्ही हांगासर पयलीं हांगा येवन बाबा स्टँडीन म्हणलें ताचे प्रमाणे आमच्या शरणान जायते पटी म्हणलें न्ही काळजासो राय तूं तिमोथीक बरयलें पयलें पत्र वसलें तें आवाजवर 6:15 परत वास तेव्हा निश्चित केल्या वेळार तो आपणाकच प्रत्यक्ष दाखयतलो सदैव आणि श्रेष्ठ अधिपती सदैव तो श्रेष्ठ तो अधिपती तो रायांसो राय तो आणि धन्यांसो धनी तो तुका ताची पदवी सदां काळ हे आमी वाचता माथेवाच्या वांजलान ती जेन्ना आनी त्या गाडवाचेर बसून जेजू आयलो सगळ्या लोकांक कितें म्हणून ताका वाखाण लायका आवाजवर 21 आनी वळ 5 मॅथ्यू 21 वर्स 5 सांगा तुम्ही सियोन नगराक पळे तुजेशी येता तुजो राय तुजेशी येता तुजो राय बोळो आणि एक गाडवार बसलेलो बोळवंत तो जांपरो गाडवार बसला शिंगराचेर गाडवाच्या पिलाचेर सवारी करतलो पण आमकां गाडवार बसयले पुराय राय न्ही न्ही ताच्या कालत्यापणा मुखांत ताची पदवी कितें ताच्या कालत्यापणा मुखांत कुर्साच्या मरणा मुखांत रक्ताच्या वारवण्या मुखांत ताच्या त्याग आनी साखरे पिसा मुखांत ताणें कोणाक सैतानाक पाडाव केला वय की न्ही देखून सर पदवेदार देव म्हणलें नांव ताका आसा आनी सासनीक बाप तुजो म्हजो आमचो बाप तो सासनीक बाप सर्वांचो तो बाप देखून आमी सर्वांचो तो बाप सगळ्यांचो तो देव सर्वांचो तो बाप सगळ्यांचो तो देव उदारपणान जीव उदारपणान आमकां दिता आपणाचो तो जीव जेजू म्हजो राय जेजू म्हाका जाय जेजू म्हजो राय जेजू म्हाका जाय सर्ग आनी संवसाराचो एकच म्हजो राय सर्ग आनी संवसाराचो सासनीक बाप तुजोय बाप म्हजोय बाप सर्वांचो तो बाप वय मो एफेस घरान पयल्या पत्रांत आवाज 4 आनी वळ 5 आनी 6 ऐका एफिशियन चॅप्टर 4 वर्स 5 and 6 तुमकां सोमेस्तांक आसा एकच सोमी एकच बाबात एकच पोविस्नान एकच देव तो एकलोच सोमेस्तांचो बाप सगळा प्रास तो वर्तो तो सर्वा मुखांतर वावुरता सोमेस्तांचो तो बाप देखून आमकां मागणें करूंक शिकयलां जेजून आमच्या बापा म्हज्या बापा म्हणून आतां न्ही आमच्या बापा सर्वांचो तो बाप सगळ्यांचो तो बाप सासनीक बाप देखून जेजून म्हळें न्ही तुमकां संवसारांत बापय म्हणल्यार आसूं न्हू तुमकां आसा एकच बापय तो सरकार आसा म्हूण सासनीक बाप जावं पुरो संवसारांत आमकां आसात आमकां कितें जल्म दिल्ले आवय बापूय आसात आमचे कुडी सपोज करूंक जावं पुरो हाज्या पयलें सांगलें आत्मीक बापूय आसात तुमकां आत्म्याची जतन घेवंक पूण तुका आनी म्हाका आमकां जीव दिलो जीव दा तर सासनीक बाप एकलो सर्वांचो तो बाप संवसारांत मात जावं पुरो बापा बापा म्हण बाबा बाबा आनी काले पाप्पा पाप्पा डाडा डाडा वय मू ताज्या उपरांत तुजो म्हजो आमचो अब्बा कोण अब्बा बापा म्हणून कोणाक उलो करूंक आसा सर्गींच्या बापा देखून आमी सर्गींच्या बापा
ससनाच्या बापा जिवीत तुवें दिले सर्गीच्या राजा म्हाका आपयले ससनाच्या बापा जिवीत तुवें दिले सर्गीच्या राजा म्हाका देखो ना हांगा जावं प्रो म्हजो बाप दुसरो तुमचो बाप दुसरो न्ही आमचो आप दुसरो तुमचो आप दुसरो वय मू पूण सरकार आबाचो बाप कोण म्हज्या पंजाचो बाप कोण पंजाच्या पंजाचो बाप कोण आदामचो बाप कोण आब्रामाचो बाप पळया न्ही आमी कशी ह्या संवसारांत गुलामपणांत आसा पळया ह्या बापाक आमचो बाप म्हूण स्विकार करून त्या बापाच्या जतनेकात त्या बापाच्या सावळेंत त्या न्ही किर्तन 91 वर्ड एक कितें म्हणटात जो कोण देवाच्या आसरांत रावता आनी ताच्या सावळेंत वस्ती करता सो सरस प्रादेवाक म्हणटा न्ही ह्या बापाच्या आसऱ्याखाल आमी आसा तर भाव भयणीनो तिका बेश्टेंचें जर म्हण हांव तुमकां अनाद बरी सोण घालिना म्हणलें तें उतार कितें साबार जाणां समजना म्हाका पप्पा ना म्हाका मम्मा ना डॅडी ना मम्मी ना म्हणून आज साबार जाणां अनाथ म्हण चिंतात वय मू पूण ह्या बापाक वळखल्यार आमी अनाथ की देखून सासणीक बाप शांती सो कुंवर त्या शांती विशयान परच्या शिकोवणें त्या सांगलां संवसारांत शांती ना पण जेजू थंय शांती दिता जेजू म्हणली ती सिडी तुमी आयकले वय मग 10 कंतारा शांती सो कुंवर कित्याक म्हळ्यार तूं देवाचें नांवूच शांती शालोम देवाची एक नांव कितें जावन आसा शालोम शालोम म्हळ्यार शांती देवाचो एक गुणूच तो शांती संपूर्ण शांती देखून तूं जल्मोन संवसाराक आयिल्ल्या वेळार लुकास एवंजेला वचो 2 आनी वळ 14 लूक चॅप्टर 2 वर्स 14 जेन्ना तो संवसाराक आयलो शांती जावन आयलो ऐका उजवाड जावन आयलो मोग जावन आयलो कुरपा जावन आयलो जन्मय जावन आयलो सकत जावन आयलो आत्मो जावन आयलो पवित्रपण घेवन तो आयलो ऐका महिमा देवाक अति उन्नती आनी शांती देवाक मानवल्यान त्या मनशांक संवसारी अर्थ कितें ह्या देवाक वळखून आमी ताका महिमा दितना ताणें बसयल्ली शांती आमची जाता जुवांस म्हणजे वचो 14 आनी वळो 27 जॉन 14 वर्स 27 जेजू कितें म्हणालो जॉन 14:27 समाधान तुमचे थंय हांव दवरून वेता म्हजें समाधान हांव तुमचे थंय दवरून वेता म्हजें समाधान तुमकां दिता म्हजें समाधान हांव तुमकां दिता संवसार असलें समाधान दिवंक शकना पळय शांतीचो कुंवर देखून समाधानाचें भांडार तो देखून ताजे थंय मात शांती भाव भयणी संवसारांत शांती ना देखून त्या म्हज्या कंतरान न्ही जेजूच्या नांवान हांवें सोदलें जेजूक उरलो मान सोदलें जेजूच्या नांवान हांवें सोदलें जेजूक उरलो मान सोदलें मेळ्ळें म्हाका मेळ्ळें म्हाका मेळ्ळें म्हाका दिलें ताणें दिलें समाधान आज जेजू थंय आसा तुका शांती समाधान संवसारांत कितेंय जावं कांय जावं 2 दिसां पयलीं एकली भयण म्हाका मेळोंक आयली म्हाका भुरग्याक घेवन ती म्हणाली फादर ताणें कितें म्हळ्यार इशेर गेलें म्हाका कांय ना जेजू सगळें घट्ट आसा निट्ट आसा फिट्ट आसा म्हजें समाधान हांव वगडाय नासतना शांती समाधान येता आसा म्हणटा ती भयण जेजूक वळखनासतना ताका जाय जाल्यार बरी आसा पूण ही भयण जेजू थंय समाधान जावन म्हाका कांय फरक पडना तो गाळी दिल्यार म्हाका फरक पडना शिराप घाल्यार म्हाका फरक पडना तो तूं अशें जाता तशें जाता म्हळ्यार म्हाका फरक पडना तशें म्हणल्यार ताका दुसरें सत जेजू दाखोवन दिता ताणें म्हणल्या वरी कितें जाता म्हणून फळ्यान गे तितून पर्यान जेजूक तें भयण नेसलां जेजू एकवटान तें आसा देखून शांती सुकुवार आनी मुखार वास ताचो अधिकार वाडत वेतलो ताचो अधिकार आनी ताच्या राजांत सदांकाल शांती असते ताच्या अधिकाराक अंत ना ताच्या राजवटकेक अंत ना आनी ताच्या राजांत सदांकाल शांती असतली ताच्या राजांत सदांच शांती संवसारांत शांती आसा खंयच्या देशांत शांती आसा हांवें खंय एका हातूंत ल्हानशा विडियोर पळयल्लें संवसारांतल्या देशां पैकी शांतीचो देश खंय नॉर्वे गी कालें फिनलँड गी म्हणटात आयर्लंड न्ही आयर्लंडांत परमो जालो नेदरलँड भोवशा खंयचो एक देश आसा थंय जैल आनात खंय एकूच एक जैल ना
हांवें पळयलो तो व्हिडिओ. त्या देशांत जैल म्हणलें ना, कित्याक म्हळ्यार कोणूच कांय वायट करिना खंय. पूण जाल्यार शांती आसा गी. तशें जाल्यार देशांत वेल्ले थोडे आमचे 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 हांगाचे गेल्ले सोर गेल्यार थंय शांती आसा गी. होय, आनी पियेल्ले थंय पिवन पडटाना बेबदे जाताना थंय शांती आसा गी. न्ही थंय कोणी ना जाल्यार हांगातून गेल्ले मागीर जाता तुमकां वता सोरूंक. पूण तेंय आसून खंयच्या संवसारांत शांती ना म्हूण जेजून सांगलां. ह्या व्हिडिओन तांणी तांच्या समिक्षे प्रमाणे ह्या देशांत थंय जैल ना, चोर नात, पोलीस नात म्हळ्यार जेजून सांगलां संवसारांत तुमकां समाधान आसचें ना म्हणा, पूण म्हजें थंय तुमकां समाधान आसतलें म्हणा. देखून दाविदाच्या सिंहासनार बसून तो आपले राज चलयतलो. आतां तावन निते काळी न्यायनितीन आनी प्रामाणीकपणान ते राज तो तीर करतलो. आतां दावीद पळया, दाविदाच्या सिंहासनार कितले वर्सां तो राय जावन आसलो? 40 वर्सां. वय मो वय की न्ही, 40 वर्सां तो राय जावन आसलो. आनी ताच्या काळाक शांती आसली म्हणटा दाविदाच्या काळाक, वय की न्ही. पूण ताजें घालें दाविदाचें राज काले 40 वर्सां. जेजूचें राज सदां काळी नित्य काळी म्हूण पळयलां थंय. आतां तावन नित्य काळी सदां काल ताचें राज. आनी तळपणाचो सर्वेस्पोर आपल्या मोगाच्या बळान हे सगळें करतलो. मात्र न्ही ताचें राज न्यायनितीचें राज, प्रामाणीकपणाचें राज. ते राज तो तीर करतलो आनी सांबाळटलो. थीर काही ताच्या राजान काले म्हणटात एक दीस चड उणें ना. सदांय समाधानाचें राज, प्रामाणीकपणाचें राज, नितीचें राज. निमाणे दळबाराचो सर्वेस्पोर आपल्या मोगाच्या बळान हे सगळें करतलो. आतां सरस्वतीचें बळ कोण? कोरिंथीकारांक पयल्या पत्रांत 1:26 सांगता सरस्वतीचें बळ कोण? सरस्वतीची सकत कोण आतां आमकां दिसून येता प्रत्यक्ष जाल्यार. आयका तरी पूण देवान आपयलेल्यांक जुदेवांक तशें हेर जातीच्यांक क्रिस्तस देवाची सकत, क्रिस्तस देवाची सकत आनी देवाची जाणवाय. जेजू जावन आसा देवाचें बळ. देखून म्हज्या उजव्या हातान हांव तुमकां खबरतालो ताजो उजवो हात कोण? ताच्या उजव्या कोण उबो आसा? सगळें बळ कोणाक दिलां? सकत कोणाक दिल्या? राजवटकी कोणाक दिल्या? देखून म्हणटा राजवटकी पदवी आनी महिमा जावं तुका दोनिया, जावं तुका सोमिया, जावं तुका क्रिस्ता. राजवटकी पदवी आनी महिमा जावं तुका दोनिया, जावं तुका सोमिया, जावं तुका. आतां हो प्रवाद वो केल्लो इसायान प्रवाद वय मू. पण याच्या शुभ वर्तमानांत हो प्रवाद खरोच जाला. ऐका लुकाचो शुभ वर्तमान अवस्वरी 1:26-38 पर्यंत. लूक चॅप्टर 1:26-38. जेजूचो जल्म कळीत जाता. आतां जेजूचो जल्म म्हणटाना तुमी सक्षण फाटीं प्रवादांक वसाजे. शांतीच्या कुवाराचो जल्म, सासणीक बापाचो जल्म, पदवेदार देवाचो जल्म, विजमीत बुद्धीनाराचो जल्म, संवसाराच्या सोडवणाराचो. म्हळ्यार हें न्ही थंय बसयल्लें सरस्पोर करतलो म्हणून बसयल्लें हांगासर ताजें येणें जाता. आनी कशें जाता? ताजें उतरां मुखांतर जाता. उतार स्विकार केल्ल्या बरोबर ताजें राज स्थापन जाता. भाव भयणीनो, तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत ती जावं पुरो ताजे उतार स्विकार केल्ल्या मरी येते. जेजून मनशा रूप घेतलें वय मू. पूण ताजे उतार स्विकार करतना जेजू ते असले सर गूण, जेजू ते असले सकड तुजें तें मनशापण घेता. देखून ताजी राजवटकी तूं आपणाता कशें पळय ताणें दिली पदवी सांग वय मू. ताजे राज ते परगटून तुगेले वय मू. वय की न्ही? कोणा खातीर ते वावरले? ताज्या राजा खातीर वावरले. वय की न्ही? तरी हे उतार तूं स्विकार करतना आमी ह्या संवसारांत आसतनाच ताजें राज आमी आपणायता. ताज्या राजान शांती आसा की ना? ती आमची जाता. संतोश आसा की ना? आमचो जाता. एकवट आसा की ना? आमचो जाता. कृपा आसा की ना? आमची जाता. जीव आसा की ना? उजवाड आसा की ना? हें सगळें आमचें जाता. आमचे गणगेचे देवाचे उतार आमी स्विकार केल्ल्या वेळार ते शब्द मनीस जालो म्हणटात. जावं पुरो मनशा रुपान हें सकट साध्य म्हूण दाखोवंक देवान मरयेंत कितें केलें तें उतार तिणें स्विकार करीशें केलें आनी देवान मनशा रूप घेतलें वय मू. शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें आमी वाचता जुवांच्या वांजेलांत सॉरी 1:14 जॉन चॅप्टर 1:14. ऐका. आनी शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें हो शब्द कोणा ते मनीस जालो?
शब्द म्हळ्यार संदेश हांगा कोणे वस्ती रितीर केल्या शब्द म्हळ्यार संदेश त्या संदेशान देवाचें सारकें स्वरूप सगळें आठापून आसा लिपोवन आसा वय मू ते कोणा थंय प्रत्यक्ष जाता जेजू थंय मनीस जाल्या जेजू थंय आतां मनीस जाल्यार जेजू थंय ते साध्य तर मनीस जाल्यार तुका आनी म्हाका आमकां ते आपणावंक साध्य घेना आमकां देवान ताच्या सारक्याचें सरपाचें जर असलां घेना आमकां जावं पुरो आमची कूड मातयेचेर आसली पूण जेजूची कूड मातयेंत हांव येवं ना आयिल्ले देखून ते मातयेन ती मातये जावंक ना जेजूची कूड मातयेंत हांव येवंक ना देखून मातयेन ती मातये जावंक ना पूण आमची कूड खंय जावन आयल्या मातयेंत आयल्या पूण आमचो जीव खंय जावन आयला ते देवाचें सारकें आमच्या कुडींत आसा की आमच्या जिवांत आसा आमच्या जिवांत आसा देवाचें सारकें स्वरूप आमच्या कुडींत आसल्यार त्या प्राण श्वास ह्या जिवांत आसा तुका जीव आसता पर्यंत देवाचें उतर आमी स्विकार करना मदीं बरी आमी संपूर्ण देवाच्या उतरां खालतीमान घालता जाल्यार त्या उतरांत आसलें सगळें देवाचें सारकें स्वरूप व्यक्तित्व तुजें आनी म्हजें आमचें जाता देखून तो आमी पळयता न्ही दीस वेताना वडोल आमी आयकलें उजवाड सोडलो आनंद वाडलो संतोश आनी सडलो वय मू वय की न्ही एकवट आनी घट जालो आमचो संबंद तीर जालो वय की न्ही दीस वेताना आनी चड आनी चड देखून पाटी वचनाकात म्हणजे संवसारा म्हणून पाटी वचनाकात देवाच्या उतराक कोण आनी चड आज म्हाका आतां तुमी इस्कॉलाक येतात पयल्या क्लासींत आसता कितलीं जाणू आसता तुमकां दुसऱ्या क्लासी येताना सट्टा कितें उरता 10वेक येताना सट्टा कितें उरता PUC करतना तुमी बड्डा जातात की आनी किल्ले चड कितें जाणारे जातात बरें बॅकान घेवन पाटीर बॅकान घेवन ओवन गेले तुमी दीस वेताना इल्लें शिकोवन मागीर आमकां शिकयतात तरी हें कित्याक जावन नजो दीस वेताना हांवें आनिल्ली करपा जोडीचे आनिल्ली जानवाय जोडीचे आनीक चड आनंद जोडीचे आनीक चड शांती जोडीचे आनीक चड आनी चड हांवें देवाचे कितें म्हणटात देवाचो उजवाड आपणायचे हें सकट साध्य देवाचें उतार चड आनी चड आमचे थंय जर तर आतां कशें मरीत स्विकार करता त्या भशेन आमी स्विकार करता तर देखून ऐका 6व्या म्हयन्यात देवान गाब्रिएल दुताक गलिलियाच्या नजरेत नांवाच्या एक शहरांतले एक आंकवारीसरशी पाठयलो आतां हांगा 6 म्हयनो म्हळें मागीर तुमकां आयको मेळटा खंय तें वय 36 ती एक वाचून काड आनी पळय तुजी संबंदीन एलिझाबेथ आपले म्हातारे प्रायेर एक पुताक गर्भेत जाल्या आनी वाजडी म्हूण लेखलेलेक तिका हो 6वो म्हयनो ते एलिझाबेथ एक 6वो म्हयनो भरतना हांगा 6व्या म्हयन्यांत गाब्रिएल येता मरयेक संदेश हाडून वय मू ताळ पडटा पळय मागीर कितें म्हळ्यार आमकां पोरच्या शिकोवन येता सांगलां मरी पवित्र आत्म्यान भरिल्ल्या उपरांत गेली पवित्र आत्म्यान भरिल्ले आसा एलिझाबेथ सरशी वय मू तिजे ती पवित्र आत्मो एलिझाबेथ तिजी पवित्र आत्मो मात न्ही तिच्या कुशव्यांत आसल्या जुआं बाप्तिस्ता थंय पवित्र आत्मो त्या गायते आसलो पवित्र आत्मो सांगाता मेळटाना उडकीत ते उडकी संतोश आनंदच आनंद वय मू वय की न्ही सेवात ते सेवा वय की न्ही पुरासन आसले 3 म्हयने ते रावली म्हणून हे सकट पळय आनी देवाचे उतार आयकत आसतना तर हांव पवित्र आत्म्यान भरलां तर ह्या प्रमाणे तुजे ते म्हजे ते आमचे ते सेवाय वाडटा आमचो संतोश वाडटा मोगी वाडटा आनंदी वाडटा मात न्ही पुरासन म्हणलें ना आलसाय म्हणली ना आनी चड आनी चड आमी त्या एकवटांत घट जाता हें सगळें तुमी नियाळ करीचे 6व्या म्हयन्यांत 6व्या म्हयन्यान देवान गाब्रिएल दुताक गलिलियाच्या नजरेत नांवाच्या एका शहरांतले एक आंकवारीसरशी पाठयलो हिका दाविदाच्या घराण्याच्या सुजे नांवाच्या एक दादल्या लागीं करार जाल्ले आतां गाब्रिएला कोणे पाठयल्लो गाब्रिएल स्वंत येयल्लो की बरलां तें देवान गाब्रिएलाक धाडयलो म्हणटा ते आंकवारीचें नांव मोरी देवदूत भितरसन तिचे लागीं म्हणालो आनी कोणाय की न्ही दाविदाच्या घराण्याच्या वडोली आमी आयकलें म्हणून दाविदाचें सिंहासन वडो शांतीच्या कुवारा विशयान आयकोन आहे आतां आनी नित्य काळी ह्या सिंहासनाचेर बसून तो आपणाचें रासल ह्या दाविदाच्या घराण्यांत हांवूच म्हळ्यार दावीद कशें देवाक मानवालो आतां म्हणजे कोण पळय देवाक मानवाल्यांत तांकांच जावं पुरो देव तांचे मारी पावता ताजें राज कितें करूं परगट करूंक गी आनी कितें ताच्या राजा खातीर वावर करूंक विस्ता जावं पुरो देखून पळय तुमी मात्र न्ही तुमचे नंतर जर तर दाविदाच्या घराण्याचें जावन तुमी मुखारसून व्हरता तुमच्या सोम्याच्या सेवेंत जावं पुरो मुखारी तुमच्यात संततीत हांवूच आनी मुखार हेरां कितें विस्तलो ह्या हांगा आमी सेवेंत आसलेल्यांत हांवूच तुमच्या कुटुंबांत हांव घराण्यांत हांवूच जायत्यांक आनी मुखल्या वर्सांनी ह्या मुखल्या जायत्या वर्सां उपरांत तो विस्तलो बेश्टेंच न्ही
सकणं कोणाकय न्ही देखून त्या भावार्थांत आसल्ल्यांकच तो विसता देखून दाविदाच्या घराण्याच्या जुजे नांवाच्या एका दादल्या लागीं कर्ज जाल्ले ते अंकवारीचे नाव मोरी देवदूत पितरसन तिचे लागीं म्हणालो नामान देवाचे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजी सांगता आसा. आता आनी कोणाक नमान केलो गब्रिएलान कोणाक नमान केलो कित्याक मरयेक नमान केलो मरये तें आसल्या सोरेस्पराक सोरेस्प तुजे सवय आसा देखून ताणें नमान केलो. मरये तें आसल्या कृपेन भरले. आतां देव म्हळ्यार कृपा वय की न्ही तुजे तें आसल्या सोरेस्पराक ताणें नमान केलो. सोरेस्प तुजे सवय आसा देखून नामान. आनी ही उतरां आयकून मोरी सगळी चड शेरमेली. वय ती शेरमेल्या कित्याक तिका कळीत ना सोरेस्पर तिजे तें आसा म्हणून दुतान येवन सांगता पर्यंत. आतां दूत तिका विवार येता मुखार पळया न्ही ती शेरमेली भियेली आनी हो नामान कसलो जावेत म्हूण आपणा इत्याक चिंतून पडली. तवळ देवदूतान तिका म्हणलें भियेनाका मरये देवान तुजेर आपली दया दाखयल्या. पळय तूं गर्भेस जावन एक पुताक प्रसूत जातली. हो संदेश गरजेचो. तूं गर्भेस जातली वय पूण एका पुताक जल्म दितली. त्या पुता विशयांत आतां गब्रिएल मरयेक सांगता ऐका ताका तुवें तूं म्हणना मरी तूं जातली म्हणून तूं जल्म दिता तो पूत कितें जातालो ऐका ताका तुवें जेजू म्हूण नांव ताका तुवें जेजू म्हणून नांव दिवंक जाय. तो वर्तो जातलो आनी परमोन्नत सो पूत म्हूण ताका मरी सदैव स्त्रियां भितर सदैव परचे शिकून येता आयकला वय मू पूण ती वर्ती न्ही. तिणें जल्म दिल्लो पूत जेजू वर्तो जातलो आनी परमोन्नत सो पूत म्हूण ताका परमोन्नत सो पूत म्हूण ताका म्हणटले. तूं हांगा जल्म दिता देखून देखून देवाची माता म्हणून न्ही काल्यां देवाची आवय म्हणचे न्ही. तो वर्तो जातलो आनी परमोन्नत सो पूत म्हणून ताका आपयतले. ताच्या पुर्वज बापा दाविदाचे राज्यासन सर्वेस्पोर देव ताका दितलो. वडोली आमी आयकलें दाविदाच्या सिंहासनाचेर बसून तो राजवटकी चलयतलो म्हणून हांगा देवदूत येवन तिका सांगता ताज्या पुर्वजाचे दाविदाचे सिंहासन तो ताका दितलो. आनी दाविदाच्या सिंहासनार बसल्या दाविदाचे अंत जाला ताच्या राजवटकेचे अंत जाला पूण आनी दाविदाक त्या सिंहासनाचेर बसोंक ना. देवान तें सिंहासन दाविदाक दिल्लें जाल्यार पूण आतां तें सिंहासन दिलां कोणाक जेजूक आनी ह्या सिंहासनाचेर बसलो जेजू कितें करतलो आनी जाकोबाचे संततीचेर सदांकाळ तो राजवट करतलो. सदांकाळ ह्या सिंहासनाचेर बसून जाकोबाच्या संततीचेर म्हणजे इस्रायल परजेचेर देवाच्या परजेचेर तो सदांकाळ राजवटके चलयतलो. आनी ताचे राजवटकेक अंत आसचो ना. ताज्या राजवटकेक अंत ना. देखून आज आमी संवसारांतले खंयचे राय आसो न्ही आनी घरा कुंवर आसो न्ही तांच्या राजवटकेक अंत आसा पूण जेजूच्या राजवटकेक अंत ना. ताजें राज ससनाचें राज सदांकाळ उरचें राज वाडचें राज आनी त्या राजाक तुवें आनी हांवें आमी जोडूंक आमी जेजूच्या एकवटांत आसूंक जाय. ह्या संवसारांत आसतना ताजे पदवे काल ताज्या अधिकारा काल वडोल आमी आयकलें ताजी सलाह घेवन ताजी पदवी आपणावन ताजी शांती जोडून मात न्ही ताका आमचो आत्मीक बाप मान न्ही संपूर्ण सासनीक बाप म्हूण स्विकार करून ताजे एकवटांत आमी आसांव तर खंडीत जावन एका घडयेक न्ही संवसारांत आसतना ताज्या राजवटके काल संवसार सांडल्या उपरांत आमी कोणाच्या अधिकारा काल पदवे काल जेजूच्या राजवटके काल सदांच आसतले. हांव देखून तशें सांगतना मरी कितें करता निमाणें पूण मोरी देवदूता लागीं म्हणाली हे घडचें कशें हांव आजुनी अंकवार. देवदूतान तिका जाप दिली पवित्रत्मो तुजेर येतलो आनी परमोन्नताची सकत तुजेर सावळी घालतली. आतां ती गर्भी सांबाळल्या कशें पवित्रात्म्या वरवीं वय मू आनी पवित्रात्मो कोण देवाचो आत्मो वय गिने देखून जेजू कित्याक देवाचो पूत पवित्रात्मा कितें जाता देवाची सकत वय गिनी पवित्रात्मा कितें जाता देवाची सकत जावन आसा. देवातावन तूं आमी वाचता न्ही बापातावन सात्वीक आत्म्याक म्हणून न्ही जोन सोंजेला वचो 15:26 आयका बापातावन भायर सरता त्या सात्वीक आत्म्याक तुमचो मजतदार कसो हांव बापातावन धाडटलो. पवित्र आत्म्याद्वारे ती गर्भस्थ जाल्या तर तो पूत देवाचो पूत वय गिनी कित्याक देवातावन उपस जाल्लो तो देवान रोसल्लो न्ही देवातान उपजाल्लो. देखून तूं उजवाडातावन उजवाड मोगातावन मोग कुरपेतावन कुरपा सक्तेतावन सकत सकत सतातावन सत आत्म्यातावन आत्मो वय मू हें समजाचें आमकां. देखूनच आमी ते मनशाक सरी करूंक जायना.
मनशाक संबंध आसलो तो संबंध न्ही वो आत्मीक संबंध पवित्र आत्म्याद्वारे तूं गर्भेस्त जातली देखून तुझे तावन जल्मोवच्या भुरग्याक भाग्यवन देवा सोपूत म्हणटले देव भाग्यवंत देखून ताजे तावन जल्मोवच्या भुरग्याक की ताका भाग्यवंत देव सोपूत म्हणटले आनी पळय तुजी संबंदीन एलिझाबेथ आपले म्हातारे प्रायेर एक पुताक गर्भेत जाल्या आनी वांसडी म्हूण लेखलेले तिका हो 6वो म्हयनो वडून सांगले 6व्या म्हयन्यान गाब्रिएलान हें हाडलीच बी हाडली आतां हांगाय पळय न्ही हां पूण तोच देवदूत तिका सांगता हळे एलिझाबेथीक 6 म्हयने जाल्यात म्हळ्यार एक तिणें तें देवाचें उतर स्विकार करचे खातीर कितें म्हणटा गुर्त जावन तिका आतां 6वो म्हयनो कित्याक देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना इतलेंच भाव भयण खंयच्याय सवालाक आमकां जाप ना जाल्यार एकच उतर हें कशें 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 म्हणलें सवाल कोणाक उप जाता जाल्यार देवाक असाध्य म्हणलें कितेंच ना कित्याक गाब्रिएलान तर मोरये सांगलें मोरयेकूच व्हडलो समस्या जालो हें कशें वय की न्ही दादल्याचो संबंध नासतना कशें गर्भेस्त जावेत वय की न्ही व्हडले सवाल वय की न्ही सगळ्या संवसाराक हें सवाल पूण त्या सवालाची जाप कितें देवाचें उतर कितें सांगता देवाक असाध्य जालें कसलेंच ना म्हणटाना तेदवा मरियेन म्हळें हांव सर्वेस्पाची साकन तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजे थंय देखून देवाक असाध्य म्हणलें कितेंच ना म्हणलें उतर तुमच्या मतीन कंसया देखून तें उतर तुमी कंसयल्यार मात्र पिडा येताना कश्ट येताना कितें असाध्य म्हणलें ह्या संवसारान तुका बगताना हें उतर तुका धैर्य दिजे म्हज्या जेजूक असाध्य म्हणलें कितेंच ना ही पिडा गूण करूंक ताका असाध्य म्हणलें ह्या म्हजे कश्ट निवारूंक ताका असाध्य म्हणलें ह्या म्हज्या दुस्मानाक म्हजे थंय पयस करूंक ताका असाध्य म्हणलें ह्या म्हजे थंय आसलें उणेपण अस्कत काय ती काडूंक ताका असाध्य म्हणलें ह्या वडोल आमी म्हणलें न्ही जायते धाकले बाबा हाडून तुमच्या मुखार दवरले कोणा खातीर दुस्माना खातीर आनी कोणा खातीर आमी मागचे म्हणलें वय मो ताका बरो करूंक ताका सरको करूंक ताका सारके वाटे काडूंक ताका असाध्य म्हणलें देखून हें उतर तुका आनी म्हाका आमकां आमचो भवार्थ तीर करून दी मात्र न्ही आनी चड आनी चड आमचो संबंद बापा पुता पवित्र आत्म्या सोय आमी जोडून घेता आसतना ताज्या सिंहासनाचेर बसून आसल्या ताज्या राजवटकेंत आमी आसूंक ताजी पदवी तो आमचेर चलयतना ताका आमी खालतेपणान मरये बरी तें स्विकार करूंक आनी त्या वरवीं देवाची सर योजना तुज्या मार्फत म्हज्या मार्फत जारी जावंक आमी खालतेपणान देवाच्या उतरांक आमी कितें स्विकार करया आनी खंडीत जावन जिवीत तुजें म्हजें आमचें जातलें देखून कृपा देव तुका म्हाका आमकां हर एकल्याक दिवूं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमीन.